आमी रुद्रेश्वर जो हरवळे आनी आमचो संबंध गोंयकाराचो देव आसा तेजी रथोत्सव आमी 6 तारखेक सुरू केल्या आनी 27 तारखेक तेजी सांगता ही परत हरवळे जातली। आज 6 तारखेच्या म्हणजे आयज तारीख 18 गेल्या 13-14 दीस हो रथोत्सव सगळ्या गोंयभर भोंवत आसा। आयज काणकोण, फाल्यां केपें, सांगे, तेच्या नंतर फोंड्या आनी शेवटचो तालुका म्हणटा बिचोली अशी तेजी वाटचाल आसा। सगळ्या गोंयभरांतल्यान आमकां उत्कृश्ट असो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा। जात धर्म कांयच विसरनासतना सगळ्यांनी हाचो आशिर्वाद घेवपाक सगळे थरांतल्यान लोक आयल्या आनी आयज आमचे काणकोण व्हरत पाविल्ले आसा। आमचे रथोत्सव समितीचे महासचिव जनार्दन भंडारी यांच्या पुढाकारा खातीर आमी आयज काणकोण वाटचाल करतले आनी आयज आमचे गोंय राज्याचे जे स्पिकर आसा आनी ह्या भागाचे आमदार आसा रमेश तवडकर सगळे आमकां हांगा आयिल्ले आसा आनी तेंच्यांनी सगळ्यांनी ह्या रथोत्सवाची सुरवात केल्ली आसा आनी संपूर्ण काणकोण वासियांनी हांव तुमकां विनंती करता रथोत्सव समितीचो महासचिव असल्या कारणान संपूर्ण काणकोण वासियांनी आशिर्वाद घेवपाक दर्शन घेवपाक सगळे मोठे संख्येन येवचे। हरवळे रुद्रेश्वर देवस्थानात आज संबंध गोवाभर रथयात्रा काडिल्ली आसा आनी ताजे नुकतेच काणकोण तालुक्यात कर्मघाटाचेर आगमन जाल्लें आसा आनी ताजें स्वागत करपा खातीर आमी आमचे काणकोणचे सगळे भाव आनी ह्या समितीचे सगळे वांगडी आसा हांगा आतां उपस्थित आसा। हांव गेले सादारणशे बरेच दीस बरेच जाणांचे आयकतालो जे सिनियर आमचे लिडर आसा रवी बाबा बाकी सगळे आसा न्ही हडपयकर बाकी सगळ्यांचे खूब जाणांचे आयकतालो आनी तातूंतल्यान म्हाका एक प्रकारचो एक आनंद आनी स्फूर्ती मेळटा त्या खातीर की आज आमी सबंद देशभर जगभर आनी समाजाक जर पळयलें जायत समाजाक अराजकता एक अनेक प्रकारचे वायट गजाली घडली आसा आनी ताजें कारण अशें आसा म्हणजे आज मध्यंतर कालखंड आसा आमी सगळे अध्यात्मा पासून जास्त थोडेशे पयस गेले। ती देवस्थान बाकी सगळे जी भारतीय संस्कृतीची मूल्य आसा ती तोडत आमी मातशे पयस गेले आनी त्यामुळे म्हाका दिसता ह्या रथयात्रेच्या माध्यमांतल्यान एक बरो संकल्प आयोजन समितीच्या सगळ्या वांगड्यांनी केल्लो आसा। समाजा भितर जे आसा न्ही की एक अध्यात्म स्थापीत करप आनी अध्यात्मा संदर्भात जागृती करप हो एक विशय आनी समाजा मध्ये एकता हाडप आनी जे जुने पद्दतीन हांव अनेक जावन उलयता पळय आसा न्ही गांवपण मनीसपण प्रत्येक मनशाक जगोवपाची जी परंपरा आसा ती वाडपाक जाय। अशा तरेचे समाजा मध्ये जर बऱ्या गजालीचो समतोल असो वाडत गेलो आसत जाय। समाजा मध्ये ज्यो आज अराजकता चलिल्ली आसा की ताजे पासून जे आसा की आमकां समाज सुदारपाचें गांव सुदारपाची जी ताकद आसा आमकां सगळ्यांक कळटा। ह्या निमित्यान एक रुद्रेश्वर देवस्थानाच्या आमी देवाकडे मागुया की आमकां सगळ्यांक अशा प्रकारची एक सद्बुद्धी दी आनी जेणे करून जे आसा न्ही की आमच्या हातांतल्यान जे कोण आमी समाजाचे लोक जे आमी नागरीक प्रतिश्ठीत करतात ह्या समाजाचे जे अनिश्ट येतात अनेक नैतीक गोश्टी आसा ताजे पासून जे आसा न्ही की झगडपाची ताजे पासून त्यो पयस करपाची ताकद जी आसा न्ही आमकां सगळ्यांक दिवं दी आनी बऱ्या तरेचे आमी सगळे गुण्या गोविंदान रावूं दी अशा सगळ्यांची आमी मागुया। दैवत पुराय गोंयकारांचें रुद्रेश्वर देव हांगा आमचें आगमन जाल्लें आसा आनी त्या निमित्तान पुराय काणकोण आयज हांगा आयला आनी आमचे काणकोणचो पयलो मनीस आमचो आदर्श व्यक्तिमत्व रमेश सर आमचे बरोबर आसा। आनीक हांव ह्या हितूंतल्यान सांगता की आतां आमी समाजाच्या पुराय काणकोणच्या वतीन आमी स्वागत केल्लें आसा आनी आतां आमी हेजे नंतर चावडेर छत्रपती शिवाजी महाराजाचें थंय स्मारक आसा थंय वचून आमी ओवाळणी करतले आनी तेजे नंतर आमी वाजत गाजत गोपाळकृष्ण मंदिरात वतले आनी थंय पुजा बाकीच्यान नैवेद्य महानैवेद्य सगळ्या खातीर वेवस्था केल्ली आसा आनी तेजे नंतर पुराय काणकोण सकयल दक्षिण भाग आमी संचार करतले आनी सांजेक पोळ्या साकून येवन आमी परत आमचो गोपाळकृष्ण देवालयाच्या थंय प्रकाराक रावतले आनी रातीन पुजा महानैवेद्य म्हणजे सगळ्या लोकांच्या खातीर आमी महानैवेद्याची वेवस्था केल्ली आसा आनी तेजे नंतर आमच्याच भुरग्यांचो काणकोणची जी आमचे कलाकार मुखार सरतात जे वेगवेगळ्या गांवांनी वेगवेगळ्या स्पर्धांनी पार्टिसिपेट जावन बक्षिसां घेवन जी कलेन मुखार आसात त्या भुरग्यांचो 1-2 तासांचो आमी स्वर रुद्रेश म्हण रुद्रेश्वर देवाच्या नांवान आमी कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें आसा। हांव ह्या माध्यमांतल्यान परतून एक फावटी विनंती करता की सगळ्यांनी आयज दिसभर आमचें रावचें आनी सांजेक पुजा जातकीर सगळ्यांक महाप्रसाद आसतलो आनी फाल्यां बरोबर 10 वरांचेर गोपाळकृष्ण देवळाक आमी हें आसतलें सामुहीक पुजा आसतली
सगळ्यांनी बरोबर पुजा सोहळ्यांतल्यान पुजा करतले आणि जवळ आमची मिनिमम 50 जाणांची टार्गेट दवरली आसा 50 जोडपी थंय पुजा करतले आणि मागीर आमी रथ मिरवणुकेन केपेंचे आमचे समाज बांधव केपेंचे भावीक आसात त्या भाविका कडेन दितले. पण आतां आमी हांगच्यान गोपाळकृष्ण देवा कडेन वतात की सगळ्यांनी एक शिस्त पाळया आणि शिस्तीन आमी मुखार वचया. मुखार आमची गाडी आसतली वाचपाची, तेजे नंतर आसतली सगळी रॅली, तेजे नंतर आमची सनई चौगड्यांची गाडी आसतली, तितूंतल्यान मागीर रथ आसतलो आणि आमी हांगच्यान आतां पयलीं वचोन छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या स्मारका कडेन आमी आमच्या पाळोळें पाटणें कळम ह्या भागांच्या भाविकां खातीर थंय ओवाळणी करपा खातीर आमी टायम दिल्लो आसा. पण आमी सगळ्यांक हांगा आयले म्हणटे बरें करून म्हणटा जे कुंकळेचे आमचे भाव कुंकळेचे भावीक जो रथ महंत प्रयत्नान कश्टान की वेळांत वेळ काडून आमचे घरी हाडून पावयलो पण तांकांय काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणटा. आणि आमचे रमेश सर की ते बी बिझी शेड्यूल पण अशा शेड्युलांतल्यान वेळ काडून आमच्या समाज बांधवांची एकी कशी जाता आणि समाज मुखार कसो वता, समाज भावीक कशी एकठांय येतात